पालवान घडोवन हाडला हें 12 चिल्ड्रन्स तियात्र कॉम्पिटिशन आनी ह्या कॉम्पिटिशनांतलो निमाणो तियात्र आयज माचयेर हाडटा जे प्रोडक्शन सांताक्रूज. तियात्राचें नांव स्वप्नांतल्या गांवान आनी बरोवपी आनी दिग्दोसपी आंतोनेत बाय डिसोजा. हांव मागता तियात्र अकादेमीचे अध्यक्ष तशेंच कला आनी संस्कृती खात्याचे डायरेक्टर सगून बाब वेलीप आनी तियात्र अकादेमीचे मेंबर सेक्रेटरी सुरेश बाब दिवकर हांचे लागीं माचयेर येवंक, तशेंच आयच्या तियात्राचे बरोवपी आनी दिग्दोसपी आंतोनेत बाय डिसोजा हांकांय माचयेर येवंक विनंती करता. येवपाक मागता. देव बरें करूं सर. आतां आमचे तियात्र अकादेमीचे अध्यक्ष 2 उतरां उलोवंक. कॉंग्रेच्युलेशन्स म्हणटा, कित्याक आमी ह्या वर्साचे जे भुरग्या चिल्ड्रन्स तियात्र कॉम्पिटिशन बरें सक्सेसफूल करपाक शकले तुमच्या सगळ्याच्या आदारान. तर आमी आयचो हो लास्ट तियात्र आनी ह्या कॉम्पिटिशनाक आमी जे हॉनरेरियम बीन दिवपाचें आसा सो ते आयजूच आमी सांचे मेरेन दितले. सो तेन्ना हांगा जे फाटले तियात्र जे घडयले आनी आयजूय जे घडोवन जे डायरेक्शन दिले त्या डायरेक्टरा कडेन मागता रिक्वेस्ट करता की तेंच्यांनी आपले चेक आसा तो कलेक्ट करचो. आमी विचार करताले की बाबा कोड लागतलो आमकां आनी खंय त्रास पडटले काय म्हणून, पूण देवाच्या कृपेन आनी तुमच्या सगळ्याच्या आशिर्वादान आमी हें कॉम्पिटिशन बरें सक्सेसफूल केल्लें आसा. सो तेन्ना हांव सगळ्यांक विनंती करता की हेय आयचो हो तियात्र आमी बायचे जेणी आपलें डायरेक्शन दिल्लें आसा तो आमी बरो भशेन पळोवया आनी लोकां कडेन एक बरी तितूंतल्यान जे तियात्रांतल्यान जी मॅसेज आमी भुरग्यांक दिवपाक सोदतात सो ती सगळ्यांच्या कडेन पावोया. इतलेंच म्हणटा आनी परत एकदां तुमकां सगळ्यांक वेलकम करता आनी 2 शब्द सोंपयता. देव बरें. Hi, my name is Gabriela Dias. I study in Our Lady of the Rosary High School, Lonapaula, and I'm in 9th grade. And where you stay? Rauta Hui? I live in Kandulim. Okay.
ओके आयज थिएटरान कितें आहा तुमचे रोल कसले? I will be acting as Jasmine in the role the mother of Kylan and Sky, the two main casts of the theatre. Yeah, that's my role. आनी कितें कांतार बी आणि तू गो कित्याक लागून म्हाका तुमच्या स्कुलाक घेवंक जाय? हांवें कितें केलां तर? प्रिंसिपल म्हाका कित्याक आपयता? भुरगे कोत्ता बाप आनी आवय दितात जाप. आगे मामा तशें न्हू तें. आवय बापाय कोत्ता बाप आनी भुरगीं दितात जाप. अगो पूण कोत्तात तुमी आनी म्हाका मागीर तुमच्या टिचरीची आयकून पडटा? सांग आतां बरें उगीच बसले आनी तुमकां सांगता एक जाप घालचें ना. मामा चड व्हडलें कांय ना पूण हांव इंग्लिशान फर्स्ट आयलां म्हूण तुका पयलां. तुजें नाटकां आनी चलचें ना. तुका इंग्लिशीन फर्स्ट आयलें म्हूण म्हाका पयलां पूण तुका होय मामा हांव इंग्लिशान फर्स्ट आयलां म्हूण तुका पयलां पूण दुसऱ्या सब्जेक्टान फेल मात जाला. खंयच्या सब्जेक्टान फेल? सगळ्या. सगळ्या? ओ गॉड कितें चिंतलां? स्टडीज करूंक नाका तुका? शेपाच्या शेतान कामां करूंक येता? मामा शेपान शेत तुला कितली वर्सां जालीं तें उगडास मागीर. कितें तूं पोत्तूच जापिता? मामा म्हाका मारिना. तूं म्हाका मारिना तूं कायलेनाक मारता तो विडियो सगळ्यांक दाखयतलो. सो डोंट रेज युअर हँड ऑन मी. कितें? तूं आतां म्हाजे माथ्यार बसलाय? तूं इल्लेशें आसा आनी म्हाका वॉर्निंग दिता? तूं म्हजो व्हिडिओ काडून शेअर करतले? बरें आसा तुमी दोगूय. दी तो मोबायल. हांवें सांगलां दी तो मोबायल आनी चल तूंय रुमांत चल. Yes, I'll be singing 2 songs, one duo and a trio. आनी कित्याचेर आहा कांतार ओर ते डू कितें? So the name of my duo is Sune Mazur. It's about a sister who is missing her dead brother, and the brother comes in her dream and they start fighting in the dream. ओके तुमी हेजे पयले केन्ना थिएटर? Yes, I have acted in 2 theatres before for Miss Antoinette. I have acted in Poile Pal as well as Matiachi Bangar. तर आयज ड्यू आहा तेजी 1-2 लायनी तुजी. Okay. Kityaka tu moja fat pomtai, ai lolo dismaka kityak sotai tai, ad lolo cherutu ko parkotai, fos korunganga harotoi tai. All set? Yes. All the best. Thank you. Okay, now songs.
एबनर जोस फेर्नांडीस. आनी खंयच्या स्कुलान? सांताक्रूज हायस्कूल. रावता खंय? बांद दाराडे कागरा. आयज कितें आहा तियात्रान तुजी कसली एक्टींग केली? हांव कालुसाचें एक्टींग करता आनी म्हाका ओपनींग सॉंग आहा. ओपनींग पयलो तियात्रान नाचलेलो तुमी? पयलें केन्ना एक्टींग केला? ना, हे फर्स्ट करूंक टायम? ना, फर्स्ट टायम. फर्स्ट टायम करता कला अकादमी कॉम्पिटिशन. बरें. आनी कितें कशी जालें? तयारी कशी जाल्या एक्टींग? बरी जाल्या चड. म्हटल्यार आमी पयलीं प्रॅक्टीस करतालीं बरी. खंय करताले? टिचरीच्या घरान. आनी सिंगिंगाक? सिंगींग थिंगात करतालीं आमी म्हटल्यार. आनी तूं म्युजीक बी वाजयता? हय वाजयता हांव. कितें वाजयता? वायलीन. वायलीन सिंगता. आनी आयज तुजी ओपनींग कोर्स आहा? बरें. आनी कोण आहा बराबर तुमचे सिंगींग करपाक ओपनींग? एकलोच आनी मेकायल आहा. खूब जाणां आहा. तुजी लायन तुज्या ती एक सांग गावन गा. कितें आहा ती? 70 वर्सां फाटीं घडला ते संवसारांत, मामा डाडा सदां सांगता व्हडपणान, काय बरेसकी जिवीत जाल्या त्या लोकांक, धरून देवाचेर भावात काळजांतान. मोगान ती जी येताली, हुस्क्या मेकळी आसलेली, एकवट आसलो तांच्या मोदे बरो. गोजिया कांताक पावो, शेजाल्या मारल्या उलो, दिजाव तिरात कोण पोरवाको नासलो. घरान नाचलेली दुर्गा, दुकरा आनी कुकडा, एकामेकाच्या घरा मुखार बोवो. हे कांतार कोणी दिलं तुमकां बरो? मावरीन दिले. तर ऑल सेट टुडे. ऑल द बेस्ट. तुमचें नांव सांग. म्हजें नांव मिकायल डिकोस्टा. हांव आवर लेडी ऑफ विक्टरी इस्कॉलान शिकता आनी हांव नादोळा रावता. पयलें तुमी थिएटरान बी एक्टींग करताले पयलें केन्ना तुमी? ना, हें म्हजें पयलें पार्ट. हांव एक्टींग करता. सिंगींग करताले तुमी? वय सिंगींग हांवें केलां. हांवें म्हापशा केला, आलिसीन दे कांदोलीमान, मागीर ग्रेग दे कांदोलीमाच्या, आनी हांवें एडवीन डिकोस्टाच्या एक केला. हय. आनी आयज कितें कसलें कांतार आहा तुजी थिएटरान? म्हजें पयलें नोवी टेक्नीक बरयलेलें मार्कस दिकुना, आनी म्हजो एक ओपनींग कोरल आहा. मागीर 3 कांतार करता? वय 4 एक्चुली. मागीर एक कांत आहा म्हजें, दुसरो पड्डो. वय दुसरो पड्डो. एक्टींग फर्स्ट टायम करता तुमी? वय एक्टींग फर्स्ट टायम करता. आनी एक चौको आहा म्हजें. एक्टींग करपाक बरें दिसता, सिंगींग एक बरें दिसता? दोनी बरें दिसता. वय सोलो आहा ते एक खंयचे म्हाका कांतार करून दाखयता? सोजमोना किरे सांगचे पोयते आताचे सोस्तीचे, जल्मलेले भुरगे रडो लागतोच वारे बुकेचे, पुन्हा तांकां पडोंक ना पोटाचे बुकेचे, रोकडीच रडोंक लागता ना तो पिक्चर टीव्हीले. कोण शिकयला कांतार तुका? ट्रेनिंग? म्हज्या नानीन शिकयला. लायक आहा कांतार करपाक? हां. नानी कांतार करता तुमची? वय कोयावान करता. आनी घरा कडेन कोण मामी बीशी हांव सपोर्ट करता? वय मामी सपोर्ट करता सगळें तुका करपाक. लायक फुडें जाता कांतोरीच जातलें? वय त्या वय. खंयच्या क्लासीन आहा तूं? 3rd स्टँडर्ड. ऑल द बेस्ट. थँक्यू.
ट्युशन घेता भुरगो माई गुगल आयले दिसाव शिकयता माय मागीर डिस्को मारता ह्या मुखार संवसाराचे चेर बरें ना उरता ह्या मुखार संवसाराचे चेर बरें ना उरता त्याला बेगीन यो आमी आमच्या पयलीं घरात पावलो जाल्यार मिठार दिमी घालची पडटली चड फास्ट काय बरोबर पूण आमी ते गेम खेळूं नको बरें आसा आमी तुका तें सांगतलें चल आतां Chicha tabla kung pausan kiełbaco Jawiati porot poin Zata koy tuzo Turkung pausan kiewang mozozo Ani koy zay Tokyo asamcho Longa Tokyo tuka umidata bolo Balalo beo madungol marunggul baco Dobol daun bocong podarun keo baco Longdani cedwa amci keo tatkai boli Ringani kewong cedwa usal amci kuici Gordaco keo asa zana zamzae tumi Sogle ko shikoi dayo atmoja अमोलीची गांठ वाजली देव बरी रात दिव तुमकां सगळ्यांक Maria, तू कोण येतोय? मला आणि आम्ही ना आज नाही रे पाया बाय बरे आशा बारी आसाय मामा सांग चल गाडा गाडा ही बार दुसरीच कशी आम्ही झाला सांगा केला येऊ ना आमचे गाडा काय इतली झाला इथं उदकाचो वाव अशे झाला कांयच नासले खायले सारखे सांग आम्ही खूय पण आसा अगो पिशा खूय असतली आमच्याच गावात पण म्हाका I'm Alita Lewis. I'm from Our Lady of the Rosary School, and I'm in the 9th grade. आयज तियात्रान तुमी काम करता कितें रोल आहा तुमची I'm the older Isabel, the grandmother. आनी हेच्या पयलीं केन्ना तियात्रान एक्टींग केल्या Yes, this is my second theatre. आनी कितें अपार्ट फ्रॉम सिंगींग एक्टींग सिंगींग ऑल्सो इज Just a Kant. Just a Kant. Yeah. आनी कितें सांगता कशें तयारी केला तुमची सगळी We have been practicing for a lot of days and for a month now, so we hope everything goes well. So all set for today. Yeah, mostly. All the best. Thank you. Oh, Isabel. Isabel?
शाबास बाय तू अशें बरयत राव आनी आनीकय कॅलेंडर काबार करीत राव तुवें कितें तरी बरें केलां म्हूण तुका नवो कॅलेंडर घेवन दिता नवे वर्साचो मग दिता असो तशें आमचे कारण एकूय कॅलेंडर आता कॅलेंडर पासून पळय करतात सगळे मोबायलाचेर पळोवचें पडटा आवो ग्रँडमा कोणती लायना पळय कसलें कॅलेंडर न्हय पूण स्कॉलाचो आनी ग्रँडमा ताका नवो कॅलेंडर घेवपाक जाय ताका त्या कॅलेंडराचे बेजीची म्हाज बरोवन बरोवन काबार जालें आगो पासान तुमची गरज ना वयर काडटले मामाक सांगत तूं ती तुका इस्कुलाक धाडची ना ग्रँडमा तशें जाल्यार तूं मामाक सांग म्हाका आनी स्कॉलाच नाका सायबा तुकोस माझें नांव क्लायव पेरेरा हांव सांताक्रूज इस्कॉलान शिकता म्हाका स्टेजीर वखदां हांव कॉमेडी एंड क्लायव्स हांव ह्या कॉम्पिटिशन तियात्रान फर्स्ट टायम येयला फर्स्ट टायम पयले नासतालो गांवांनी गांवांनी इस्कॉलाचे रोल म्हाजो एज अ मिल्कमॅन असो हांव दूध बीन घेवन येता तें बरें प्रॅक्टीस केलें हय प्रॅक्टीस बरी चल्ला आनी हे कितें कांतार बी कितें करता ना कांतार बीन कांय ना फकत एक्टींग एक हय कॉमेडी कॉमेडी एक्टींग करता हय कॉमेडी फर्स्ट टायम करता हय फर्स्ट टायम अशी नाचला पयलें आनी कॉमेडी करपाक कितें बरें दिसता लायक हय टिचरांची प्रॅक्टीस घेवन कशें कशें तें सांगलें हय स्टेप बीन कशें तें सांगलां तशेंच सरानूय बीन तशें सांगलां आमकां ओके सगळी तयारी जाली हय तयारी जाला ऑल द बेस्ट थँक्यू जाय जाल्यार वांटी पळयता तुजें तांचे असो वडोवंक नासतना उलोवंक जाता आमी नको कोण आसा जाल्यार काजार जावं अरे तुका शादी जोडको मीट लायक पाठा नॉस्टे वेबसायटीर रजिस्ट्रेशन करूंक जाता तुका जाय तशें चेडो मेळटले आमचो तमास आयलो अरे बाबा भिये नाका हांवें तुज्या मायक सांगलां आनी राय बारी येतली न्हू रोसाच्या काजरार तूं भिये नाका ह्याच वर्सान तुज्या सोयरीक जातले म्हणजे जातले तूं देवाचेर विश्वास दवर आनी बरें सांगा तुमी रोजार बरें ती बाय चड चड देव बरें करूं बायन सांगलां ते दुधाचे पयशे नाका म्हणून रोजाक काजाराचे बेसांव कशें म्हूण सांगोंक लायला देव बरें करूं आनी ये रे बाबा कपेल्या वाट्यांतलो जाग इक्वेटच्यान आयला काजाराक पावला म्हणटच सांग ताका की रोसाच्या काजाराक यो काल दीस ना जाल्यार रोजा ताचे फायदेक चीट बरोवन दिताले म्हणटच सांग ताका की आज घरच्या मेलोल्यांक पासत मागून अधिकारी जावं बरें दिमान तुका चड चड देव बरें Hi, my name is Risa Maria Sardinia. I'm in class 9th and this is my 5th time acting in Mrs. Tiats. So what role that you have today? Today I'll just be there as a side actress in the 3rd scene and I'll be singing 2 songs, Choadlio Gemi and Balanced Diet. That's it. Solo? No, it's a trio with Jesly Rodriguez and Velanco.
And the other one is with Lisa Braganza, Diona Pereira and Lizelle Fernandez. So how you have prepared for this theatre today, the competition? We have been practicing for a long time now, almost 3 months. Miss has been taking a lot of time to take our practices and all. So all set for today? Yes. So can you sing 2 lines of one of your songs that comes to your mind immediately? Okay, anyone. So the first one which I'm going to be singing is Adli Amchu Gemi. So that one is about old time songs. So Baba kitiak bosta garan, votun kyore koidu balan. Okay, तुझे नाव सांग. माझे नाव व्हॅलेंको फर्नांडिस. हांव रावता सांताक्रूज. स्कुलाचें नाव सांताक्रूज हायस्कूल, स्टँडर्ड 6B. पयले पार्ट तियात्रां येयला. आणि कितें रोल आहा तुजो? भुरग्याचो पिटर. पिटर. आणि कांतारूय करता तुमी? कांतार हय. कित्याचेर आहा कांतार? आदले ते गेमी. आदले ते गेमी. हय. आणि फर्स्ट टाइम कॉम्पिटिशन. हय हय. हेची लायन 2 लायन कांतराचे आदले तो गेमी बऱ्यो पुंजू तो कळटाल्यो पाटणांना तर तुका केलंग मेवोन नासलो. आतां घरान बसोन केव तुका जाय तसलो. पाटणांना तर चलता नेटार केव तूं सगल्यो. सर ऑल सेट टुडे. या ऑल द बेस्ट. थँक्यू. तुमचें नाव सांग. वेरी बकारो. हांव सांताक्रूज रावता. हांव रेड रोजरीन वयता. हांव 7D. आणि कितें रोल आहा तुमचो? एज अ भुरग्याचो थॉमस. तुवें पयलें एक्टींग केलां तियात्रान केन्ना? आतां न्हू ह्या कॉम्पिटिशन न्हू दुसऱ्या हितून केला तियात्रान. ओके कॉम्पिटिशन फर्स्ट टाइम. हय. आणि कितें कांतार बी कितें आहा? ना कांतार ना. आणि फर्स्ट एक्टींग येतला. हय. तर कितें रोल हो चॅलेंजींग प्रॅक्टीस कशें करता? ना एज अ गेमींग ते गेम शेवता आमी. ओके तर तुमकां ते गेमीचे रोल आहा. हय. तर ऑल सेट. येस. सगळे बरोबर आहा. हय. ओके तुमचें नाव सांग. म्हजें नाव सेल्विन लोबो. हांव डॉन बॉस्को हायस्कुलान शिकता. हांव 8th स्टँडर्डान आसा. रावता खंय? हांव सांताक्रूज रावता. ओके आयज तुजें रोल कितें? तुवें गेमींग आहा? हांव एक फ्रीडम फायटराचो भाव जावन आसा. ओके. आनी तूं सारको चॅलेंजींग रोल आहा तुका बरो? हय. तर सगळे प्रॅक्टीस जाल्या बरोबर? हय जाली. आनी कांतार बी कितें करता? ना कांतार ना. तियात्रान तूं कितलो लायक आहा तियात्र? म्हाका लायक तियात्र. तियात्रीस्ट जावपाक? हय. एक्टींग करपाक इस्कॉलांनी करता तूं केन्ना? हय करता. हांव पार्ट घेता. आनी कॉम्पिटिशनान कितें फर्स्ट टायम? हय कॉम्पिटिशनान फर्स्ट टायम. तर कितें एक्सायटेड? येस. ओके ऑल द बेस्ट. म्हजें नांव फेबियन गोन्साल्वीस. हांव सांताक्रूज रावता. डॉन बॉस्कोन शिकता. हांव 6th शिकता. कितें आहा तुजें रोल कितें आहा? फ्रीडम फायटर जुजे कॉस्ट. तेजे बरोबर. हय. आनी कशें बरें जालां प्रॅक्टीस? जालां बरें. ऑल सेट फॉर टुडे. हय. आनी कितें ट्रेनींग टिचरीन कशें दिलां? चड सारकी बेस्ट. सांगूंक जायना. ऑल द बेस्ट. थँक्यू.
हांवें बॅड प्ले टेशन विचार येयला कोणागेर आयला गो तुमी आनी ट्युशनाक वेता म्हणजे तुमी दोगूय भोटी कोणा कडेन शिकोवंक जायना आनी घरान कोण शिकलो ना जाल्यारूच ट्युशनाक वता तुमगे दोगांयचेर कोणूच शिकोवंक ना. आमी जॅस्मीन आनी फ्रेडीची भुरगीं तुमी ताका वळखता आसतली तुमी वयले पाटांनी. हे आमच्या गांवांत वयले बाट ना म्हणून सकयले बाट ना हांगा जॅस्मीन आनी फ्रेडीची कोणूच रावना. म्हाका दिसता ही बिश्टीच उलयतात तुमी जाणाय न्हय. प्रायवेट स्कूल वयता दिसता हांव कोंकणी इस्कॉलाक वयता तो आसा पळय तो मराठी आमी कोणूच इंग्लीश इस्कॉलाक वचना ते पाठशालाक वयता पूण तेन्ना तांकां पडूंक ना कोणागेर आमकां येयला आमा दाडा आमकां चड भायर पातयना आनी आमकां संवय जाल्यार मोबायलार टायमपास करूंक व्हिडिओ गेम्स प्ले स्टेशन गेम्स जाल्यार आमच्या ट्युशन जावंक टायम येता जाल्यार मागीर एसीची म्हाका घरा वचपाचें एकूय रस्तो दिसना एकूय बायक हाडूंक दिसना तांकां दिसता तेवूय गेले घरा आतां कितें करुया. हे सगळें जालें तें तुका लागून ना म्हणटा मामाक शापोदा सांगतालो ना म्हणटा मामा म्हाका पनीश करून म्हणटालो मोबायल आसल्यार GPS चॅक करून थंय पावपाचें. अरे तुमी आजून हांगाच आसा आजून घरा वचूंक ना मारिया मारिया एक सुट्टी मेवता एकूच दीस न्हिदोंक बरो चान्स तो पडटा ते दिसा कित्याक फादर भुरग्यांक बेजार करता दोतून शिकल्याक कसलो फायदो मेवता. ओके आयज तुमचें चिल्ड्रन तियात्र कॉम्पिटिशन आहा तुमचो तियात्र कितें नांव आहा आनी कितें तुमकां सांगपाक. तियात्राचें नांव स्वप्नांतल्या गांवांत. हो तियात्र एक्चुली डिपिक्ट करता आमची गोंयची संस्कृताय आमी गोंयान कशीं रावतालीं ल्हान भुरगीं कशीं आपलो वेळ सादतालीं हेच्या वयर थोडेशे पॉयंट्स धरून स्क्रिप्ट बरयलेली आहा. आनी अदी करून सगळीं चडशीं नवी भुरगीं आहा तुमची वय कितें कशें हाव इट वॉज. व्हेरी डिफिकल्ट टोटल म्हाजी 42 कास्ट आहा आनी चडसो एवरी टायम म्हाका न्यूच कास्ट मेवता इतलें डिफिकल्ट जालां हे पावट म्हाका ऑलमोस्ट 2 months आमी प्रॅक्टीस केल्या आसतना पासून अशें दिसता की आजून तितलें पॉलिश जावंक ना इतले त्रास जाले. भुरग्यांक भरपूर उमेद आहा पूण तांकां ते भाशेन रेडी करपाक तितलें इजी न्हू तें आनी इतलो व्हडलो कास्ट घेवन प्रॅक्टीस करूंक हे सायडीन एक प्रॅक्टीस करता ते सायडल्यान भुरगीं पोत्तून हेवता हिंगा एक सीन चलता ते सायडीन चेडे आनीक मस्तेपणां करता सो तें कंट्रोल करपाक इट वॉज व्हेरी डिफिकल्ट टू मॉनिटर करपाक तांकां आनी ते डायलॉगांचेर कॉन्सन्ट्रेट करून तांकां पोतून तेंची रिहर्सल्स घेवपाक आनी हे पावट चड डिफिकल्ट जालें कित्याक एग्जाम्स आहाय तेंचे भुरग्यांची एग्जामी आहाय सो तांकां प्रेशरायजूय करपाक जायना इतलें एक्सपेक्टेशनूय तुज्यान दवरपाक जायना बिकॉज तेंचे एकाडेमीक परफॉर्मन्सूय आहा पेरंट्सांय वरीड जातालीं प्रॅक्टिसीस धाडपाक तांकां सो मोदें मोदें गॅप घेवचो पडलो तांकां ब्रेक दिवचो पडलो इन बिटवीन थोड्यांच्या स्कॉलान एग्जामी चालू जालेली आहाय ऑलरेडी थोड्यांच्या स्कॉलांनी लायट सब्जेक्ट्स कॉमर्स जालेले आहा सो हें सगळें धरून तितलें सोंपें नाहलें व्हेरी डिफिकल्ट. पेरंट्सांनी भरपूर सपोर्ट केला म्हाका पेरंट्सांनी आयज पासून अशें म्हणूंक ना की एवरी डे तूं प्रॅक्टीस घेता भुरग्यांक आपयता लेट काबार करता तशें एकल्यान पासून कंप्लेन करूं हांव जाणा एज अ पेरंट कितलें डिफिकल्ट
डिफिकल्ट जाता भुरग्यांचे मायंड डायवर्ट करूंक मागीर आतां ती प्रॅक्टीस करता ती ते प्लेफूल हितून आहाय ती प्रॅक्टीस करता तियात्राचे मुडान आहाय तांकां मागीर पोतून स्टडीजांक येवपाक व्हेरी डिफिकल्ट तांकां पोतून सिरियसली स्टडीज घेवपाक डिफिकल्ट हें आनी अशें ना की ओके 2 वीक आहा 3 वीक आहा ना नेक्स्ट डे पेपर आहा तांकां सो पेरंट्सांक पासून भरपूर डिफिकल्ट लागलें तें पूण तरी सगळे पेरंट्सांनी म्हाका सपोर्ट केला सगळे पेरंट्सांनी जेन्ना जेन्ना हांवें तांकां मेसेज घाली मातशी लेट घेता मातशें भुरग्यांक लेट सुट्टा वो तेंची फूल रिहर्सल घेता कोणेच अशें म्हणूंक ना की एग्जाम्स आहा टिचर आमी धाडना अशें म्हणूंक ना सगळ्यांचो सपोर्ट मेळलो आणि सिंगींग सायडीन म्हाका भरपूर हेल्प मेळलो दीस टायम म्हाजी एक ग्रुप आहली भुरगीं आहलीं पळय त्या भुरग्यांक रिक्वेस्ट केलें मातशें म्हाका हेल्प कर म्हणून सिंगींग वायज तांकां मातशें ट्यून सारको शिकय म्हूण कित्याक सगळ्यां लागीं सिंगींग जायना जेंकां हांवें फर्स्ट टायम चान्स दिलोलो आहा भिता नर्वस जाता म्हणटा बरीं पूण लोकांक काल पासून आमची फूल प्रॅक्टीस जाली आनी कोणाक आपयलेलीं पळोवपाक कसो कितें आहा पळय तो सो तांकां पळोवन नर्वस जालीं भिलीं स्टेज फियर आहा सो फर्स्ट टायम कोत्ताय ती फर्स्ट टायम सो मातशें सोजमोवपाचें आमी या थँक्यू सो मच टीचर कित्याक आपयताला संकोचे मोडो कोसोला अशें अकस्मात नाका आपूण कसले काराने अडवला तुजेचे
माझें नाम जॉनथन आनी हांव सांताक्रूजचो KB बांबोली स्कुलान आहा आर्मी स्कुलान. आनी कितें हेजो रोल कितें आहा तियात्रान? फ्रिडम फायटर म्हणून. फ्रिडम फायटर जाल्लो तुमी? हय. आनी कितें फ्रिडम फायटराचे कोणाची? म्हाका सांगूंक जाय की आमचे मदलो एक फ्रेंड मेलो म्हणून आनी खूब एक्टींग आहा. तेजेर एक्टींग करता? हय. आनी हेजे पयलीं केन्ना केल्लें तियात्रान एक्टींग? ना, पयले फावटी. सगळें फर्स्ट टायम आहा? हय. तर कशें जालें तयारी बी कितें? बरें जालें. आनी कोणें काडलें इन्स्पिरेशन कोणें केलें तुमकां? टिचरान. टिचरान. तर आनी कितें कांतार बी कितें गावपाचें? ना. ओन्ली एक्टींग? आनी तियात्राचें नांव कितें तुमचें? गोंय आमचें सपनांतल्या गांवांत. ओके, या. ऑल द बेस्ट. तांकां भायर सरूंक वेळ जाता आनी पळय रामनाथ बाबान चोरीसा हाडले मातशी उबी दवरलो उपारो उदक उपारो दवर. पळय सुशी बेश्टीच बाबान चोरी नाका आमी कॅन्सलाक ते मागला म्हणटोच आमी ताका थोडो वेळ दिवया. तुमी बेश्टी आंगार रगत दिसता म्हूण तकली करून करी नाका. आशीष बाब तूं कांयच दाश्टी घेवं नाका. तुजो आदार आनी तेको मेळटा तोच पुरो. तुजे सांगात आनी सुचोवणी आमकां धीर आनी उतेजन दिता. होच तें सपन करून तुमकां आनी आमच्या गोंयकारांक आमी सदांच दवरतले. भावून आपले वचत दिला आनी कामरान वचून हांव सगळें कितें करूंक जाय तेवूय सांगलां. काम जातलें अशें म्हूण ताणें आमकां भरोसो दिला आनी ड्राफ्ट कळ्ळे जावपाचो आसा म्हूण रामनाथ बाबान सांगलेलें म्हाका. 8th शेड्यूल ऑफ द इंडियन कॉन्स्टिट्युशनान आमची कोंकणी भास येवपाची आसा. आमची कोंकणी आमची माय. आमकां आमची भास आनी आमची गांवची परंपरा सांबाळूंक जाय. गोंयकारांक कोंकणीचो अभिमान बघता तो भायल्या लोकांक दिसतो ना. आमी आमच्या माय भाशेक जीव दिवंक तयार आसा आनी सदांच आसतले. पूण कोंकणी परजेचो आवाज हो आमचो पयलो पावलो. सगळ्यांक आजुनी कळोंक ना. भुरग्यांक तशें एक एकल्या गोंयकारांक करप जाय आसलें. जातालो सगळ्या लोकांक केन्ना तरी एक उगडासाचो दीस कसो तांच्या मनान आनी काळजान निघतालो आनी जे आमी आयज करता तें आमच्या फुडल्या पिळगेक बऱ्याक पडटा. समज नासली उतरां उलयतात चोलांनी तकली गरम करिनात. जेवंक जाय जाल्यार जेवंक. चोर बेल कारा येवं अकोल म्हणटोच अमेरिका वचच्या पयलीं दारा आसूंक जाय. चल आनी बेट काडचो न्हय. बेगीन ऑरेसांव करया आनी तुजो बरोबर सुफळ जावंक पावया.
आय सेड तो कोंकणी वॉट अरे म्हाका कळ्ळें तुमकां कोंकणी उलोवंक जायना म्हूण तुमकां ट्युशनाक घातला आनी हांव कोंकणी उलोवंक नाका जाल्यार तूं बरी गोंयकार जे लोक विजाचे गोंयकार ते कोंकणी भास उलोवंक वळखना लोरेंचो वाज रामनाथ जिवन हाका तूं विचारलो अरे काल्लू सॉरी अरे तुम्ही हेजे पांचशे इतल्यो चाली कश्यो जाणात आनी हय हांव वता तांकां गोराब्यांक एक भुरगें जल्मता तेन्ना म्हणटाव आमी भुरगे देवाचे देणे जिवितांत वायट बरें सगळ्याकूच आसता सूख कोणाकूच मेळना मुस्टा विणे भुरग्याचो आवय बापूय बरो आसल्यार भुरग्यांक आपल्या कांयच ती जावपी नात फुडें कारण माय पाय सारको ना त्या भुरग्याचें जिवीतूच जाता एका गणू माणे आमचो माय पाय आमकां बरें सूख दिवूं सोडूं सोडूंक ती हांगातूय सोर धांवता ताणें आमकां रामो कासरो बांदला म्हूण त्या घरान आमी हुस्क्या मेकळी रावता ती आत्माय सोरोयतात म्हूण तांच्या कुसता भुरगीं आमी आयते बसोन जेवता तांकां लागून चलोन पासून भोंवना पूण वर राता आमी गाडयांनी भोंवता बरी माय पाय आमकां फावो केल्यात म्हूण सुखाच्या आशावर आगोन आमकां तांकां भायर सोडूंक वेळ जाता आनी पळय रामनाथ बाबान चोरीसा हाडले मातशी उबी दवरून उपाडून उदकांत उपाडून दवर पळय सुशी बेश्टीच बाबान चोरी नाका आमी कॅन्सलाक ते मागला म्हणटोच आमी ताका थोडो वेळ दिवया तुमी बेश्टीच हांगार रगत दिसता म्हूण तकली करून करी नाका आशीष बाब तूं कांयच दाश्टी घेवं नाका तुजो आदार आनी तेको मेळटा तोच पुरो तुजे सांगात आनी सुचोवणी आमकां धीर आनी उतेजन दिता होच तें सपन करून तुमकां आनी आमच्या गोंयकारांक आमी सदांच दवरतले भावून आपले वचत दिला आनी कामरान वचून हांवें सगळें कितें करूंक जाय तेवूय सांगलां काम जातलें अशें म्हूण ताणें आमकां भरोसो दिला आनी ड्राफ्ट खंय जावपाचें आसा म्हूण रामनाथ बाबान सांगलेलें म्हाका 8th शेड्यूल ऑफ द इंडियन कॉन्स्टिट्युशनान आमची कोंकणी भास येवपाची आसा आमची कोंकणी आमची माय आमकां आमची भास आनी आमची गांवची परंपरा सांबाळूंक जाय गोंयकारांक कोंकणीचो अभिमान बघता तो भायल्या लोकांक दिसतो ना आमी आमच्या माय भाशेक जीव दिवंक तयार आसा आनी सदांच आसतले पूण कोंकणी परजेचो आवाज हो आमचो पयलो पावलो सगळ्यांक आजुनी कळोंक ना भुरग्यांक तशें एक एकल्या गोंयकारांक करूंक जाय आसलें जातालो सगळ्या लोकांक केन्ना तरी एक उगडासाचो दीस कसो तांच्या मनान आनी काळजान निघतालो आनी जे आमी आयज करता ते आमच्या फुडल्या पिळगेक बऱ्याक पडटा